मोपा विमानतळाचेर पावल दवरले उपरांत गोंयांत पावल दवरिल्ल्याचो अणभव प्रवाशांक येतलो. विमानतळा खातीर आजुलेचो ह्या गोवन ब्रँड टायल्साचो वापर जाला. ते भायर फूड कोर्टान गोंयचें जेवण तशेंच गोंयचे खाद्यपदार्थ मेळटले. गोंयच्या कारागिरांनी तयार केल्ल्यो कलाकुसरीच्या वस्तूंचे स्टॉल आसतले. हाका लागून मोपा विमानतळाक गोंयकारपण लाभला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकी आयतारा सांजे 5:15 वरांचेर मोपा विमानतळाचें उक्तावण जातलें. 2870 कोटींच्या मोपा विमानतळाचेर सौर ऊर्जा प्रकल्प, एलईडी दिवे, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग प्रकल्प, इंटरनेटाची 5G सेवा, मोनोलिथीक प्रिकास्ट इमारत, व्हडा प्रमाणांत पार्किंग अश्यो सुविधा आसात. पयल्या पावंड्यार 4.4 दशलक्ष प्रवाशी हाताळपाची तांक मोपा विमानतळाचेर आसा.